स्पीकर सर, तांकां काल क्लियर कट आश्वासन दिवपाचें तें दिलां. तांकां सांगलां, अजुनूय तांकां उलोवपाक जाय आसा, तेंच्यांनी येवचें. ते सांगचे तुवें. राजेश फळदेसाय. तूं दी न्हू. तांकां आश्वासन दिलां, थंयसर स्पीकर सर. सरकाराची 4 लाख सुमार जागा आसा. स्पीकर सर, चार हांव कॉलिंग कितें जागा कितें स्क्रॅप करता तूं? शिता फुडें मीठ कित्याक खाता रे? सरकाराचे ते 4 लाख स्क्वेअर मिटर सरकाराची जागा, तितून फक्त 20-20 हजाराचे फक्त दोनूच प्रोजेक्ट येता. तर उरलेली जागा आसा, तांच्यांनी म्हटल्यार बायोडायवर्सिटी पार्क करपाक जाय तळ्याच्या भोंवतणी. डेफिनेटली आमी कन्सिडर करता बायोडायवर्सिटी. तांकां तो रस्तो सकयल पर्यंत गेल्लो नाका, तो रस्तो आमी व्हरना सकयल पर्यंत. आमी क्लियर कट सांगला तांकां. अरे, कोर्टाचो वर्डीक वाच कितें तो पयलीं. No, you are going to challenge the verdict. Are you going to challenge the verdict in the High Court? तो वर्डीक चॅलेंज हे ते तो लिगल टीम पळयतली म्हाजी. तूं सांगप न्हू. स्पीकर सर, तूं decide influence कर. झोन आसा ताका. राजेश फळदेसाय. रिपोर्ट 2 लॅक ना, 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 63,100. अशें बसन घेयात. No, no, let Honorable Chief Minister make a statement. Speaker sir. Speaker sir. आनी स्टेटमेंट. ना, will you challenge, तेम सांगला, their demand is, will you challenge Sir, that sir. order in the High Court? तो टॅक्निकल आहा, ती चॅलेंजूय करची पडना. विदावट चॅलेंज करिनासतना जातलें तें. कितें स्पीकर सर. जातलें? स्पीकर सर, तेंचो क्लियर डिमांड आसा की स्क्रॅप करचो म्हणून. एटलिस्ट तेंच्यांनी वचोन विचारपा जाय की बाबा कितें जालां. आतां तेका इन्फ्लुयन्स झोन आसा, तेजे बाबतीन कांयच उलयत ना. सो हे डिमांड जो आसा तो आयकोचो, Speaker, दुसरे कडेन sir. शिफ्ट करचे. तेंचो क्लियर डिमांड आसा एकूच की स्क्रॅप करचो म्हणून. On another date. Breakup. Rajesh Phaldesai, continue. Speaker sir, कितें हो इम्पॉर्टंट पळय मान्य. आतां हे उदकाक लागून, हो तुमचोच डिपार्टमेंट आसा, उदकाक लागून हें चालू आसा. फायर लेक जो आसा तो उदकाक खूब important. Rajesh Phaldesai, please start speaking. त्या थंय त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी दोन एमएलडी शॉर्टफॉल आसा. मंत्र्याक आयकूंक वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल आसा सेम सांताक्रूज चालू कॉन्स्टिट्युएन्सी. करात. आणि ह्यात हे आमच्या युनिटी सांती मॉल हाडले नाल्यार परत water. Viresh Borkar. Speaker sir, speaker. Viresh Borkar, please sit down. Speaker sir, आयज सगळे थंय Please sit down. सकाळच्यान अजून पर्यंत. Please sit down, you take this speaker up sir, later. कितें तरी स्टँड स्पीकर सर, एक 15 मिनटांनी एक कॉलिंग अटेन्शन जाता, ताच्या Yeah, नंतर people are discussion. Sir, We are breaking up CM एक statement करपाक जाय, very sensitive issue. कितें करपा आमी सर आमी? अरे, सोंपल्या उपरांत स्पीकर सर. उलयताय. ना, हेजेर. ना, गोडगोडे आमकां थिंगा. स्पीकर सर. स्पीकर सर, हेजेर. हे आतां घरा वचपाचें आहा. ना, ना, स्पीकर सर. न्हू बेश्टें सांग, बेश्टें हें सांग. ह्या कॉलिंग अटेन्शनाचेर ते सगळे उलयले, ताका आयकुपा रावपाची गरज ना तांकां. देवी ओनली ते काडटात, तुमी भायर काडटले आनी वतले. All those allegations that you have made, अशें we have to clarify. Calling Sir. Attention सोपोवन घेयात. Calling sir. Attention सोपोवन. अरे, कॉलिंग अटेन्शना आन्सरा रावा आनी मागीर वचा मरे. 10 मिनटां बसपाक कितें जाला? तुम्ही पळयतात जीएनएच.